Okay madam. मॅडम, आयज तुमचें जें गोवा फिल्म फेस्टिवल आसा तें आयज खंय तरी कंक्लूड जालें. कशें जालें? सो 14 तारखेर आमचें ओपनींग सेरेमनी आसलें आनी आयच्या दिसा closing ceremony. 19 feature films we screen and four non feature films. आमच्या इंडस्ट्रीचे बऱ्यांतले बरे professionals we had brought for master classes and workshop. आमच्या युवाक, whoever is interested in film making, तांकां गायड करपाक we had 48 hours short film competition आनी आमकां मीस एंट्री मेवली. तितूंतले आमी अवॉर्डूय दवरले आयच्या दिसा. And we had last night networking session also, where some producers, directors were called and we had interaction where the best from the industry gave them insight of how to go about to make their movies even better. आणि you could see the happiness on each one's face and we tried to make it best possible for them. आमी एक मिनी इपी म्हणून तांकां ही घडोवन हाडली. तांच्या फकत एक आहा, आतां फिल्म फायनान्स स्कीम आहा ती, ती आमी सीएमान ऑलरेडी सांगलेलें आहा की बेग्याच्या बेग्यान ती स्कीम तांकां दितले म्हणून. फुडल्या एडिशनान कशें पळोवपाक मेळटलें? Of course, it will be even better. Okay. We learn from our experiences and it gets even better every time. Madam, पळयत जाल्यार आमी कोंकणी इंडस्ट्रीक खंय ना खंय पळयत जाल्यार पिक्चरां खूब कमी आसता आनी तितूंतले आमकां पळयलें जाल्यार पांचूच कॅटेगरी, पांचूच हे आसली आनी तांकांच एवॉर्डच मेळटाले. बट नेक्स्ट इयर आमी पळोवपाक शकतले Yeah, we are going to नवे increase the number of. Numbers. सो आनी तांकां कसो तुमचो तेंको गावतलो? See, the main thing is, as again I say film finance scheme. तेच सगळे आमचे फिल्म मेकर तेचे एक पिक्चर काडपाक मिनिमम वन CR आतां लागता minimum, and then it goes on about. Our Chief Minister has already assured that he will look into the matter and do the needful. Next year आमकां चड पळोवपाक मेळटलें? सी, नेक्स्ट एवरी इयर जायना. एक एडिशन 2 वर्साचें. सो एक 2018 to 2023ची तीन एडिशनाची मुवीज स्क्रीन केल्ली. सो 2 वर्साचे एक addition, so it will be 24 and 25आची movies will be screen in 2026. आनी आयज तुमी एक पोर्टल लॉन्च केला पळय. Yeah, that is the film shooting. कोणाकूय हांगा गोंयांत फिल्म शुटींग करूंक जाय जाल्यार हांगा पर्सनली येवपाक पडटालें. Formalities. So it is online now. तांकां पर्सनली येवपाकूय नाका. It's a single window. One click. One, yeah, and you just get your things done. Okay, thank you ma'am. Yeah.